आमी असे साळजिणे गांवां म्हणटरी आमी 2100 घरां आहा, 200 मार लोक आसा। आमकां सांगपा म्हळ्यार कितें जाता, रस्त्यार मातशें एक हें आसा प्रॉब्लेम म्हणटकीर 2013 तो हें केल्लो रस्तो, तो आतां पुराय हें जावन गेल्लो आसा, खडीत जाल्लें आहा, सगळें हें निवळ हें जावन गेल्लो खडीत जाल्लें आहा। तेन्ना आमकां कितें जाता, कोण बरो ना जालो नाल्यार कितें सामान हाडपा जालें जाल्यार तें रस्त्यान वचपाचें कांयच खडी जाल्यार आमी तें मदीं मदीं कितें करता, खाणारें जालें जाल्यार आमी तें वचून पळय। कोण बरें ना जालें जाल्यार नाल्यार आनी कितें सामान कितें थंयचें बाजाराचें हाडपा जाल्यार आमकां रस्त्याक खूब गरज आसा। आनी हांव अशें म्हणून सोदता कितें सरकाराक, तो आमगे रस्तो मातसो बेगीन तरी निवळ करचो, डांबर नाल्यार हे वॉटर मिक्स घालून, आनी आमकां ही सोय करून दिवची अशें आमगे साळजिणेचे वतीन हांव तुमकां सांगपा सोदतां। खड्डे बिड्डे पडले पळय ते आमी पावसा रिपेर करपा आमीच गेल्ले, कवर घातले जावं माती मागीर दिवाळी जावन माती मारली मातशी, जावं स्पीड ब्रेकर घातले ते काडून उडयले, तरी आसतना थोडे उरल्या। गाडये बसीक भरपूर त्रास जाता, पण ते आमी 10-15 दीस वचप म्हळ्यार आमगे सारकें जायना न्हू, घरा कडेन मागीर सगळें चुकता, काम वाडटा मागीर आमचें। अशें करून मागीर नेतुर्ले कामां वचपाचे, कोण कामां वयता न्हू मागीर चडशे आमी रस्त्या मागीर वतना, तरी आसतना 10-15 दीस वयताच आमी, पावस लागलो म्हणटकीर आनी पावस कमी जालो म्हणटकीर। अशें करून आमीच करता तो रस्तो, पूण PWDचे जावं कोण अशें येता तें आमकां कांय खबर आसना, कोण येयलो जाल्यार सांगता आसलो न्हू आमकां। पावसा कितें जाता हाल? पावसा तशेंच न्हू हाल, उदक भरपूर रस्त्यार वचप, मागीर आमीच काडटा फातर जावं खळगी गटार ओपन आमी करून रस्त्या भायल्यान रस्त्यार येता उदक भायर सोडटा। आमकां गाडयेची सोय जाय पयली, रस्तो सारको करपा जाय आनी बस येवपा जाय, जावं गाडी खंयचें तरी वाहन तर येवंकूच जाय अशें। आनी ना जाल्यार आमी बरें नोंद पडटा आनी वचपा येवपाची सोय जायना, कोणूच येयना बी आनी कोण गाडीच ना न्हू हांगा, आनी मागीर आमी वचपाचें कशें, आनी अशें आमी सामकें त्रासां पडून आसा। कोणी तरी आतां सरकार आसा जावं आमदार आसा जावं कोणी तरी सगळ्यांनी हें मनांत घेवन हें बेगीन बेगीन रस्तो करपा जाय, आनी ना जाल्यार तो पेस तरी मारपा जाय एका, कितें तरी करूंकच जाय। हें वोटिंगा वेळाचेर येता आनी मदीं आतां कांय ना, आमी अशें कशें हाल काडटा। हांव आतां पेरलाय जाल्लो मनीस, खंय कितें जालें जाल्यार अकस्मात कितें जाल्यार वचपाची कांयच ना हांगा, कोणी येवूय ताळयना हांगा, कशें जातलें। हांव आसा साळजिणी सांगे गांवाक, आनी हो गांव जो आसा हो सांग्यार सावन 55 किलोमिटर आसा आनी कर्नाटका बॉर्डरीर सुद्दां म्हणपाक जाता। हे गांवाक 200हून अदीक लोक रावतात आनी सगळे ST समाजाचे लोक जावन आसात। हे गांवांतली मुख्य समस्या म्हणल्यार तांकां वेल्ले सावन साळजिणी येता तो रस्तो, वेल्ले म्हळ्यार रस्तो बरो आसा, जेन्ना वेल्ले सावन साळजिणी 8 किलोमिटर रस्तो आसा तेजी एकदम बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा। हे रस्त्याक सगळो दामोर जो आसा तो व्हांवून गेल्लो आसा, आनी जे वॉटरफॉल आसात ते व्हांवल्या कारणान खंय तरी रस्त्याक मदींच फोंड पडलेले आसा, त्या कारणान सगळे फातर वयर येयल्ले आसा, आनी जे ह्या गांवांतल्यान लोक येवपी वचपी आसा ते सदांच तांकां त्रास जातात। ते गांवाच्या लोकांचें म्हणणें आसा की सपोज तांकां दोतोरागेर सुद्दां वयतले जाल्यार हांगच्यान तांकां वचपाक खूब त्रास जाता, धडवत वचपाक पडटा। तशें प्रेग्नंट कोणी बायल आसली या स्कुलाची भुरगीं आसा तांकां खूब त्रास जाता। गांवाक एक कदंबा येता पूण केन्ना केन्ना ती कदंबाक येवपाक पावना, कारण खड्ड्यांक लागून ती पंक्चर जाता। त्या खातीर ती पंक्चर जावची न्हू म्हणून लोक जे गांवाचे लोक आसात ते स्वताहून पयशे घालून थोडे पंचायतीला घेवन खंय तरी आपुणूच स्वताच पॅच मारता। जेन्ना आमी तांकां विचारलें की तुमकां केन्ना PWD येयल्ले काय म्हणलें हांगा, ते सांगतात ना आमी PWD केन्ना येयले जाल्यार सुद्दां हांगा आमी केन्ना पळयलें ना, पूण आमी स्वताहून ते रस्ते आसात ते रिपेर करता अशें तेंचें म्हणणें आसा। सो तेंची सरकारा कडेन मागणी आसा की जाता तितलो बेगीन हो रस्तो जावचो, जेणे हे गांवाक लोक आसा म्हणून कळचें सरकाराक आनी रस्तो जाता तितलो बेगीन करून दिवचो अशी तेणी सरकारा कडेन मागणी केल्ली आसा।